मिस्टर सुदीप पाटील, नानोटॉप एनर्जीचो ओनर। हांव समीर धारवेकर, एस एनर्जीचो डीलरशीप जी ह्या कंपनी कडसून हांवें म्हाका दिल्ली आसा। तशीच माझे असे एक विचार आले की गोंयांत आमकां एक इको फ्रेंडली अशी करची म्हणून, आनी हांगा जितलो गोंयांत पावर कट ऑफ जाता पावसाच्या कारणान आनी कितें खूब कारणां आसता, तेन्ना हो आमचो जे नानोटाचो एस एनर्जीचो जो प्रोडक्ट आसा तो विंड मिल, तो तुमी येवन हांगा विजीट करचे शिवोली पशेला, आनी तेजो एडवांटेज घेवचो आनी तितून एक्सपिरियन्स घेवन तुमी सगळे आपल्या आपल्या घरांनी तो घालचो अशी माझी इच्छा आसा। तेका लागून तुमच्या स्पेशल तुमकां लागून हांवें हेजे वर स्टडी केली, एक्सपिरियन्स घेतली आनी तेजो डीलरशीप हांवें घेवन आमकां तुमकां फायदो करपाक जाय। वॉट एवर कितें आसा पळय तें सगळें मागीर ते कट कर।